The roads in Arpora Nagwa are in severely damaged state and locals have had enough. The Sarpanch has warned that if PWD doesn't act soon, villagers will take out a morcha to the department's office. He says repeated complaints have been ignored while residents continue to suffer. रस्ते म्हणशीत जाल्यार आयज आख्यान हॉट इश्यू जाल्लो आसा आनी आरपोरा नागवान म्हणशीत जाल्यार सारके रस्त्यांची दुर्दशा जाल्ली आसा आनी हेका कारणीभूत जावन आसा एक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी दुसरें जावन आसा PWD डिपार्टमेंट. सो हांव मागता दोनूय डिपार्टमेंटा कडेन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तर म्हणटले आपले जॉब जालो आपल्यान डिगिंग करून आपले कितें आतां इन्स्टॉल करपाचे खातीर केबलिंग केलें म्हणून पूण आयज PWDचें हें काम जावन आसा आनी हांव मागता तेंचे कडेन तेंच्यांनी हें जे पॉटहोल्स जाल्ले आसा ते डिगिंगाक लागून सो ते तेंच्यांनी रिस्टोर करचे म्हणून. कित्याक आयज हांव पळयता आमी कॉन्स्टंट फॉलोअप करता आमचे JEE कडेन पण खंयसर तरी आमकां तेंचो सपोर्ट मेळना सारको जाय तसो. आतां सब स्टेशन अप टू ड्रीम सर्कल अप टू आमचो आरपोरा हेल्थ सेंटर कडेन टोटली डिगिंग करून तेंच्यांनी असो रस्तो जाल्लो आहा लोक आपलो जीव मुठीन घेवन भोंवता. सेम वे जाल्ले आसा हांगासर आमचो सेंट सेबेस्टियन चॅपल अप टू हेजे कडेन पासून नितीन शिरोडकराच्या घरा कडेन पासून. सो खंयसर तरी PWD जो आमचो नवो मंत्री जाल्लो आसा बाब दिगंबर कामत हेजे कडेन बरें एक्सपिरियन्स आसा सो तेणीन खंयसर तरी लक्ष घालचें आनी तेज्या ऑफिशियल्सांक फिल्डार धाडून हें मातशें काम करून घेवचें अशी म्हाजी विनंती तेका. ती पाईपलाईन घातल्या ती आमच्या खातीर असली वॉटर पाईपलाईन असली आणि इलेक्ट्रिसिटी केबल्स असले जे आमकां ऑलमोस्ट खूबशीं वर्सां त्रास जावचे ना आणि काम मातशें डिले जाले. पावस बेगीन पडलो ह्या फावटी नाल्यार काम आमचे तशें आमदारां कडेन आमचे उलोवप जाल्ले सगळ्या डिपार्टमेंटाक आपोवन उलोवप जाल्ले की काम बेगीतल्या बेगीन कंप्लीट करपाक जाय पण अचानक पावस ह्या फावटी मंथ ऑफ द मे फर्स्ट विकान सेकंड विकान स्टार्ट जालो सो सगळी कामां लांबायत गेल्ली आसा आणि काम जशें कंप्लीट जालें तशें मागीर पण आमकां करपाक परत रस्त्याचे करूंक मेळना. तरी आसतना तेंच्यांनी आमकां कॉन्क्रीट मदीं घालून प्रोवायड केल्लो तरी हेवी रेन असल्या कारणान ते सामकेच वचपाक लागले. आता पावस कमी जाल्लो आसा सो तेंच्यांनी आयच्यान परत काम स्टार्ट केल्लें आसा. सो त्या हेच्या प्रमाणे ते आता 1 ऑक्टोबर म्हणटात तशें तेंच्यांनी आमकां हॉट मिक्सिंग करून रोड आमकां जसो पयलीं आसलो तसो करून दितले म्हणून सांगलेलें आसा. इवन PWDची मिटींग सुद्दां घेतलेली आसा. इवन आमचे PWD मिनिस्टर जेन्ना जाले आता तेंच्यांनी येवन सुद्दां विजीट दिल्ली आसा की तेंच्यांनी सुद्दां आमकां सांगलेलें आसा की हो रस्तो तुमकां आतां करून दिता म्हणून बेगीतल्या बेगीन जाता तितक्या बेगीन. 15 दीस जाले MLA वांगडा आमचे कॉन्ट्रॅक्टर आले इंजिनियर येयले आमी पंच मेंबर आले सरपंच आसलो सगळे आसले तेन्ना MLA ताका सांगले बाबा तूं केन्ना करतलो सांग तर तेणी सांगले विथीन 15 दिसां भितर आपूण हे सगळे कंप्लीट करता म्हणून. कळ्ळें. तेन्ना पावस पडटा म्हणून ताका कामूय करूंक मेळना. आतां पळय आयज काम चालू केलां पॅच मारप चालू आहा आणि तेणे आमकां सांगलो ऑक्टोबर फर्स्ट वीक पासून ह्या रस्त्याक हॉटमिक्स जातले 100% इतली गॅरंटी दिल्या. तेन्ना आमी आतां तांकां पळयतले कितें करतात आमी तेंच्या फाटीक लागतले आनी जो कोण कॉन्ट्रॅक्ट घेतला पळय ताका आमी आफोवन हाडटले परत आनी सांगतले काम बेगीच्या बेगी काबार करून दी म्हणून. कित्याक लोक आमकां विचारता खूब विचार कित्याक मेंबर म्हणून विचारता सरपंच विचारता सरपंच म्हणून नाल्यार घरा वचून विचारचे ना आमकां विचारता तेंचोय कायदो आमी काय म्हणना लोकांनी विचारपूय जाय नाजाल्यार कळना न्हू. आमी ह्या रस्त्यान येता आमकां खबर आमी भोंवतात म्हणून आमी तें काम बरें करून घेतले इतली गॅरंटी दिता. हो रस्तो आयच्यान सुरू केला पॅच भरपाक हे सगळे पॅच मारून भरून जाले म्हणटच मागीर ह्या रस्त्याचे काम चालू जातले आणि फुडलो वयतून रस्तो पयल्या विका भितर हो काम रस्तो सारको हातान मेळटलो रेडी आणि हे करपाची कांय गरज ना. हो रस्तो खणलो ती लायनी घालपाक उदकाची आनी कसली कसली ती भोवन भोवन उदक पायपां फुट्टाली ती चड पन्नी जाल्ली ती सारकी करप जाय म्हणून खणलेलो मातशी मिस्टेक जाली तर पावस लागीं पावसान खणलो म्हूण आनी पावसाक लागून ते उरले. पण आतां पावस उणो जायत गेला आतां गॅरंटी हा पावसाक तितली गॅरंटी येवचो ना म्हूण आनी आमदारान कितें केलां त्या इंजिनियरांक कॉन्ट्रॅक्टरांक सगळ्यांक आपोवन हाडून मिटींग घेतल्या तांचे भितर आनी तांणी ताका आश्वासन दिलां की फर्स्ट वीक म्हणसर असो आदी हावलो पळय येवन बरो जातलो म्हण हॉटमिक्स जातलो पॉटल्स पयलीं काडले वयतले हय पयले काडटा आनी मागीर हॉटमिक्स चालू करता. हॉटमिक्स केन्ना केल्ले वयतले म्हटले फुडलो म्हयन्याचो पयलो वीक म्हणल्यार कवर कंप्लीट जातले कंप्लीट फर्स्ट विकार म्हणजे त्या दीस जातले पूण फर्स्ट वीक लास्ट ताचे म्हणजे कंप्लीट सारकें. लोकांक कितें सांगूंक सोदता तुमी कित्याक लोकांक इतलेच त्रास केले मातशे थोडे दीस ताका काडून ताका सोपचोकीत रस्तो मेळटलो आनी तो रस्तो आनीक तुका 8-10 वर्सांक कांय घालपाचो ना हॉटमिक्स घालता तो. सो खंय ना खंय तुमी तुमची चुकी माता डिले जालो म्हणून हय मातशी मिस्टेक जाली हे डिले जाली बेगीन पावस आयलो म्हणून
आनी तो पावस येना जाल्यार इतलें हें जावचें नासलें. आमी गेल्या विकानूच हें काम सुरवात करपाचें आशिल्लें. आमची मिटींग जाल्ली आमचे पंचायती कडेन, सगळे पंचायत मेंबर ते हेका प्रेझेंट आशिल्ले, PWDचे सगळे इंजिनियर्स ते हेका प्रेझेंट आशिल्ले आनी तेज्या भायर ऑनरेबल PWD मिनिस्टर पर्सनली येवन थंय विजीट करून गेल्ले. तेंच्यांनी इन्स्ट्रक्शन्स दिल्ले की बेगींतल्या बेगीन रोड जो आसा हें बेगीन हॉटमिक्सिंग जावचें सुरवात करचें. सो हेज्या प्रमाणे आमी कॉन्ट्रॅक्टराक धाडून ताणें गेल्या विकान म्हणजे मनीस हाडले, काम सुरवात केली. परतून 2-3 दीस जो पावस पडलो त्या हितून आमकां परते डांबर घालूंक मेळूंक ना. सो आतां म्हाका दिसता हो वेट स्पेल जो आशिल्लो हो कंप्लीट जाल्लो, काबार जाल्लो आसा आनी आयज आमी हें काम जें आसा हें परते सुरवात केलेलें आसा. हें सांगता आसतना हेज्या म्हाका एड करून सांगपाक जाय की आमी एक जाण घेवपाक जाय की आमी आमच्या गांवांनी, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन लायटीचो प्रॉब्लम आसा तेन्ना कोण कोण येवन उलयतात, उदकाचो प्रॉब्लम आसता तेन्नाय कोण कोण येवन उलयतात. पूण म्हाका दिसता हेजें सोल्युशन काडपाक लागून हें सगळें आमकां करचें पडटलें. हेज्या पयलीं हांव उलयला तसो जो केगदोळे स्ट्रेच आशिल्लो कोस्टल, थंय सुद्दां परत लायट वताली आनी थंय आमकां अंडरग्रावंड केबलिंग करून आमकां एक्सकवेशन करचें पडलें. थंय पावस पर्यंत आमकां रावचें पडलें. पूण आयज जर तुमी थंय गेल्या जाल्यार थंय उदकाचोय प्रॉब्लम सॉल्व जालेलो आसा आनी लायटीचोय प्रॉब्लम सॉल्व जालेलो आसा. Nitiksha Gaonkar, Lindsay Menezes and Vaishnavi Salgonkar for Goa 365.